हांव सूरज मंत्रवादी, प्रेसिडेंट ऑफ सातेरी नगर एसोसिएशन. सातेरी नगर म्हापशेच्यान 2 किलोमिटराचेर एक रेजिडेन्शियल कॉलनी ज्या जाग्यार 100-150 घरां आसा. आनी हे एसोसिएशन सुमार एक 20 वर्सां जाली फॉर्म जाला. आनी ह्या एसोसिएशन तर्फे आमी वेरियस डेव्हलपमेंट वर्क ऑफ सातेरी नगर तशेंच कल्चरल प्रोग्राम्स खूब थंय राबयतात. आनी ह्याच कॉलनीन आमकां एक बरोसो हॉल आसा. त्या हॉलाचें नांव कलांगड. आनी त्या हॉलान सदांच सकाळी योगा जाता. आनी हो योग कॅम्प ऑर क्लासीस सुमार एक लास्ट 10 वर्स चालू आसा. आनी आमच्याच कॉलनीन एक योग प्रशिक्षक श्री भानुदास बेसरे वो थंय योग क्लासीस घेता. सुमार एक 10-15 सदांच सकाळी 6 ते 7 10-15 लोक असतात. आनी ते आमी योगा थंय क्लासीस चालू आसा. तर जालें कितें की 21 जुनाक जागतीक योग दिन हो आमी मनोवपाचो थारायलो. आनी आमच्या कॉलनीन लेडीज विंग म्हणून आसा, ती एक कमिटी आसा. ताची प्रेसिडेंट स्नेहा सामंत, सेक्रेटरी शीतल नाटेकार. सो तांणी एक थारायलो की योग दिन मातसो व्हडल्या प्रमाणान ह्या वर्सा करपाचो. आनी त्या दिसा योगाचो कॅम्प घेवपाचो ना, पूण योगा बद्दल माहिती म्हणजे बेनिफीट ऑफ योगा. योगा करून कितें फायदो आसा, खंयची दुयेंसां खंयचे योगा केल्यार वता, तो फायदो आमी लोकांक सांगुया. आनी तसो आमी तो कॅम्प तो आमी प्रोग्राम सकाळचो न्ही सांजचो करपाक थारायलो. म्हणजे 4 ते 6 म्हणजे लोकांक घेवपाक बरें जातलें म्हणून. आनी ह्या प्रोग्रामाक आमी आमचे कॉलनीचे लोक तशेंच सायडीक एक आमची साईनगर आसा आनी 2-3 सायडीक त्या एरियेन लोक रावतात. नायकवाडो म्हणून आसा, नारायण देव कॉलनी आसा. त्या सगळ्या लोकांक आमी आपयले. आनी असो एक 50-60 लोक जाले त्या दिसा. आनी 4 सुमार 21 तारखेक एक बरो प्रोग्राम आमी म्हणजे आमच्या लेडीज विंगान केलो. आनी थंय आमी पतंजलीचे सिनियर योग शिक्षक संदीप मोरजकार ते आयले. ताजे बरोबर तुळशीदास मंगेशकर आनी पूजा मंगेशकर हे 3 जाणां शिकिल्ली जी त्या पतंजलींतल्यान जी पळय वयर पाविल्ली शिक्षणान ती आयली. आनी तांणी एक बरो एक सिस्टमॅटीक प्रोग्राम केलो. तातूंत सगळें एक्सप्लेन केलें की बरें कितें, योगाचो फायदो कितें. आनी ह्या 50-60 लोकांक जे पळय हे ज्ञान मेळ्ळें तातूंत योगा क्लासी घेवपाक तांकां एक प्रोत्साहन जालें. आनी व्हेरी नेक्स्ट डे आमी 6ची जी क्लासी चालू आसा 6 ते 7 तातूंत हे पळय 10-15 लोक येताले पळय ते लोकांची एटेंडन्स 25 जाले. आनी ते अजून पर्यंत आमी आतां ते एडिशनल लोक आमी हो चालू आसा. आनी हे लोक वाडले म्हणजे हांव दिसलें की आमकां आनी परतो एक सिस्टमॅटीक एक आमी कॅम्प करुया. सो कालच्यान संदीप मोरजकाराकूच रिक्वेस्ट करून आमी एक डेडिकेटेड कॅम्प चालू केला. तांची पतंजली टीम येता आनी तसोच 6 ते 7 आनी हो कॅम्प चालू आसा. आनी कॅम्प कालच्यान चालू जाला आनी 10 तारीख पर्यंत हो कॅम्प चालू आसतलो. आनी हो सुद्धा कॅम्प आमची लेडीज विंग ते करतात. आनी बरे भशेन चालू आसा. आनी हो बेनिफीट लोकां फुडें पावचो. आमी सातेरी नगरचे लोक फायदो घेतात, हो फायदो लोकां पर्यंत पावचो, नायकवाडो तसोच वेल्लान पावचो म्हणून हो आमी एक कॅम्प चालू आसा. आनी हो करून 10 तारखेक सोंपतलो. सो हो एक 21 जुनाक जो पळय प्रोग्राम आमी हातान घेतलो ताचो फायदोय लोकांकूय पावलो. आनी आमकां कॅम्पाक लोकूय चड मेळ्ळे. आनी फुडें आमकां एवरी डे पळय आमचो सकाळी योग आसता ताकाय लोक वाडटले अशी अपेक्षा आसा. आनी ती साध्य जातली आनी अशें आमी फुडें व्हरतले. थँक्यू.